देव दिता आनी देवसार नाडटा अशें म्हणटात. अंदू पावसान शेतकाराचे चडशे पिकावळीचे लुकसाण केले. वचत थंय बारीक धंदो करून जगपी शेतकार आयज लुकसाणेन आसा. सुपदळे पाडी चेडवासावर वाठारांतल्या पिकावळीचेर धंदो करून जगपी लोकांचेर हावळ आयला. पीक कमी जाल्ल्यान शेतकार निर्शेल्या. ते भायर रानटी जनावरां पिकावळ काबार करतात. हे लोक सरकाराचे मजतीची अपेक्षा दवरून आसात. आयकात. आज ही जी आमची गांवची जी लोक आसात हे हांगा हे घेवन बसतात. जी जे रानां फ्रुट्स जाता, जे पिकावळ जाता, आनी ही वर्सा एक फाट जाता. आनी ही हे जे लोक आसात हे पाडी आमची लोक चेडवां सावर म्हणटा हांगा ह्या जाग्यार ही बसले कडेन आसात. आनी आपल्यालो उदारनिर्वाह जो आसा तो आमच्यान करतात. ह्या लोकांक एक थोड्योश्यो ज्यो गरजो आसात त्यो खूब म्हारग पडले कडेन आसात. त्यो म्हणले जाल्यार हो जो पावस ह्या खेपे पडलो त्या पावसान सगळी पिकावळ हेंची जी आसा ही सगळी नश्ट करून उडयले कडेन आसा. आनी तितूंत भितर हे जे माकड आसात, गवेरेडे म्हणात, दुकर म्हणात, या मोर म्हणात, हे जी जनावरां आसात ही खावन काबार करता हेंची. आनी हांकां खूब त्रास जाता. हांकां आज पर्यंत जी पिकावळ जाल्या ही हेजी पयली खूब जाताली, पूण ह्या खेपेक खूब आसा. जी मोगी म्हणटात ही आयुर्वेदीक मोगी, ह्या मोगी खाल जाल्यार थंय खुबशे जाणांक बऱ्या पडटा म्हणून लोक मोगी घेवपाक स्पेशल हांगा येतात. आनी ह्या खेपेक हे जी मोगीची जी पिकावळ आसा ही खूब कमी आसा म्हणून तेणी आज सांगले कडेन आसा की आमकां खूब डिफिकल्टी जाता की हे पिकावळ रोवपाक. रानां रोयतात ही इतली जनावर खातरी हांकां उरतली कितें काय म्हण खंय तरी हांकां सरकारान हेंचेर खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. एक फावटी सरकार म्हणटा की आमी स्वय पांयार उबे रावचे, हांगा हे रावले कडेन आसा म्हण खंय तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक सांगून हेंची जी डिफिकल्टी आसा ही पयस करपाची प्रयत्न करचे म्हण ती मागतात. कशें कितें कितें घेवन बसल्या तुमी आज? तवशीं, पडवळां, घोसाळीं, दुदी, सोरगां आनी भेंडे सगळे आराती बी घेवन बसलाय. पूण हे फावटी पावसान खूब त्रास दिले आनी माकड मोर बी खावन सगळे वयता. पूण तुमकां कितें जाता? रानां आता रानां कमी परमाण जाता. हय, कोण कोण खाता तुमगे आतां सगळे? माकड, गळगेले, मोर, हय, हे खावन सगळे पिड्ड्यार करता. हुंदीर सुद्दां खाता. हां, आनी दुकरूय आसात. ओके, म्हण आज ही तुमकां कशें हेजेर कितें मेळटा? कशें मेळटा? मेळटा म्हण पिकावळ ह्या खेपे मातशें कमी आसा. कशी रेट कितें कितें आसा? ओके, आतां फळावळ जाता तुमकां रानांक ह्या खेपे जाल्या? कितें पावसान बी कितें त्रास जाल्या तुमकां? पीक जावपाक दिल ना? म्हणजे ह्या खेपे मोग्या पीक कमी आसतली. आनी कितें केलं? आनी कितें कितें दिता तुमी? इतलें सामान आसलें म्हणटा. पावसा खातीर तुमकां मातशे त्रास जाले? रानांत येते गय येताय, दुकर येताय, पार दवना. ह्या खेपे मोग्या पीक बी कशें आसा? मोगी कांय ना. इतले लॉस जाता तुमकां? सामको लॉस जाला आमकां. हय, आनी कितें दिता तुमकां? सरकार बी कितें दिता? सरकार कांय दिना आमकां. कांय दिना? लॉस जाल्ले. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बी कितें दिता तुमकां? ना रे, लॉस जाले आमकां, ना कांय दिलना. गोवी बी खाता तुमचे सगळे? गोंयान वन कांय धरला लागा सांगा. वात्री सिक्टरा खातीर पाडी साकून रमेश नायक रावतो.